मुखेल उल ताणे एक सासणीक करार केलो। नियालाक आधार एका बापायन आपल्या दायजाचो वांटो करून आपल्या त्यागोय भुरग्यांक नितीन वांटून दादोस केले। बापायन एकूच करार केलो, ती आता रावता ती आशिल्ली सुवात ताणी कुशीक आसलेल्या अनाथ भुरग्यांक दिवची आनी ह्या झाडाची फळां तांकां खावंक दी। सगळें बरें चल्लें, पूण बापाय मरतोच ताणी ती सुवात तेगूय जाणांक वांटली। एका वर्सान हांव फोट मारिना। एका एकट्या पुताक आर जाली, दुसऱ्याक हार्ट अटॅक आनी तिसऱ्याक अपशेक जालो। हें पळोवन ताणी बेगोबेग ती बाट परतून त्या अनाथ आश्रमांक दिलें। कसलीय कबलाट ओ करार जावं तातूंत देवाचो हात आसता आनी ताचेर आशिर्वाद उरता। शिराकाच्या वाचपान देवाचो करार मनीसकुळा सवें आयकूंक मेळटा। कशे तरेन देवान सगळें मनशाच्या हातान घातलें, पूण मनशान सगळें सांडून तेंच फळ खावन आपल्याचेर देवाची खास्त मागून घेतली। आशेन पडोन वायट कर्तुबांचेर बोली जावन देवाचो करार मोडलो। शुभ वर्तमानांत शीस जेजूशी धांवून येतल्या सुपुल्ल्या भुरग्यांक आडाय नाका, तो तकला म्हूण तांकां धांवडाय नाका। जेजू तांकां बोबाट करून तांकां आपल्याशी येवंक मागता, तांकां फुडें दवरूंक तांचेर आशिर्वाद घालूंक म्हणटा। तांचे सारकें जावन ती तुमचें जिवीत ल्हान आनी सादें, कित्याक तांचें मोदें भास्कळपण ओ फटिंगपण ना। ती देवाच्या करारार सदांच आयती म्हजो थाराव। ल्हान जावन देवाचें उतर सदांच पाळूंक ताच्या कराराचो उगडास करून जियेतलीं।